Serial number 202. Serial number 202. Now it is 180. 567. Kijk eens een box aan. Box. आणि तुम्ही देऊ शकता तो? ना काय ना नंबर सॉल्व या. No, just सो तुमच्या पोलिंग बुथाचेर तुम्ही येवन तुमचो वोट घातलात आनी ती हांगा दिसता तुमकां कितें आसता बरें दिसता आनी हांगासर स्मूथ जाता वोटींग आनीक लोक आतां येयत आहा कळ्ळें न्हू आनीक आमचे भारतीय जनता पार्टीक रिस्पॉन्स बरो आहा कळ्ळें न्हू आमचे सांताक्रुजान तसोच आमचो चिंबेली सीट आहा दोनूय आमचे सीट बरे आहा आनी त्यो जिखोंक जाय कळ्ळें न्हू आनीक हे पाट तुम्ही जाणा हे पाट आमी बॅलट केलेले आहा कळ्ळें न्हू हेजेर मिशिनाचेर हे पाट ना मात एकूच ते कांय ना तशें हेजेर बॅलट केले आनी मिशिनाचेर केले म्हणून डिफरन्स कांय ना कळ्ळें न्हू तें म्हाका सांगपाचें आहा आनीक सगळें बरें आशिल्लें आनी पर्संटेज म्हाका दिसता ऑलमोस्ट अबावट 40% ती जालेली आसता म्हाका सद्याक ह्या बुथाचेर सद्याक मोरलेस आतां तेणी दिवंक ना म्हाका मात मोरलेस म्हाका दिसता इन येस सो जशें तुमी आतां बुथार वचून तुमी इलेक्शनक वोट घालून भायर सरला हांगासर जी फेसिलिटी आहा गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनाची ती फेसिलिटी कशी आहा ती आमकां सांगची तुमी फेसिलिटी बरी आहा मात आनी कशी इम्प्रूव जावंक जाय कित्याक आतां एक पाट कितें आसता लोक अशे वतान येता आनी कशे गेले पाट बरी केल्ली तेणी आनी अशीच तेणी धरूंक जाय कितें आसता एक पाट तांकां म्हाका दिसता लिपा दिलेले लिंबू सोडा दिलेली कळ्ळें न्हू आनीक हिंगा बसपाक शेड आसली कळ्ळें अशें केलें न्हू मातशें आमच्या सिनियर सिटीजनांक अशें बऱ्याक पडटा जाता इतले सिनियर सिटीजन चड तितूंक जाय कळ्ळें न्हू आनी अशें गव्हर्मेंटाच्या सायडीच्यान बरें केलां मात आनी फेसिलिटी आनी दिलेली आनी बरी सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 ZP कॅन्डिडेट रावल्ले आहा आनी आमी चिंबल वाठारांत पयलें खुबसो क्रावड जालो इलेक्शन बुथाचेर वोट घालपाक लागून तितून आमी पयले लेडीजूच खुबशे जाणांक दिश्टी पडले जेंट्स मातशे कमी दिसताले कितें अशें जावं शकता की लोक जेंट्स कमी भायर सरला कितें आहा न्हू पळय एक पाट चिंबलान न्हू आमची कामांय जाल्लीं आनी खूब कामां तेंची जावपाची आहा फुडें तेन्ना ते लोकांक विस्वास आहा आमचे आनी म्हाज्या हिसपान लोक आमकां मेजॉरिटी लोक आमकां बीजेपीक मारतले वोटीक बीजेपीक जातले सो तुमी रिस्पॉन्स चड बरो मेळलो असो रिस्पॉन्स बरो फाटल्या वर्सांनी जे ZPच्या इलेक्शनाक जे पर्संटेज मेळ्ळी ह्या फावट तुमी ती पर्संटेज क्रॉस करतले कसो स्टेटस जावंक शकता आमचे सायडीच्यान पर्संटेज आमकां वाडटली आमची पर्संटेज वाडटली इश्यूर सगळें बरें आसा थँक्यू सर थँक्यू